हाय गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. आज जायन मागे काम ना सगळं बेगीन केलें, लायक 8:30 म्हाका काबार केलें. ओके, आनी मागीर आतां टायम 9:30 जाला म्हणून बाकी सगळें पुसलें, सगळें काम काबार केलें. आज फकत मागीर रांदपा तें मागीर रांदतलें. म्हाका बेजार येता, पूण मागीर काम बी करपा आसा, थोडेशें लॅपटॉपाचेर काम करपा आहा. तें आतां चिंतलेलें फिनीश करूं म्हणून. आयज म्हादेवा सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान एक ड्युटी येयल्या. ओके, सो ती ड्युटी कंप्लीट करपाक गेलो तो. ती 4 दिसांची काम आहा. थंय गेलें. आयज तेगे फर्स्ट दीस. मागीर तो येयलो नंतर ताका विचारलें आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटाक काम करून ताका कशें दिसलें काम. काल तो पेन्शीन गेल्लो. ओके, आनी पणजे वचून ते सगळें मटेरियल घेवन राती एकलो बसून सारको करतालो. हांवें मातशें हेल्प केल्लें ताका. कितें बरोवपाचें कितें आसलें तें बरोवन तो न्हिदलेलो. आयज सकाळ फुडें बेगीन गेला. तेजे खातीर मागीर काम बेगीन जालें. आतां ते पावपाक जायना ऑन टायम. तेगे एक्सपिरियन्स कसो आसलो तो सांगता तुमकां. ते आयज कशें जालें, कित्या बद्दल आहलें तें बी. तरी हांव मागे काम करता कंप्लीट. खूब व्हडलें काम आसा तें, पूण इल्लें करून कंप्लीट करतलें. स्टार्ट करता हांव पयलें. स्टार्ट केल्यार काबार जाता न्हू. आयज काम करतना म्हाका एक आयडिया आयल्या. तेजे हांव आतां एक व्हिडिओ शूट करता. ओके, तो एक बारके शॉर्ट आसतलो. सो तुमी तो वचून पळयात, लायक करा. जे तुमचे टिचर्स फ्रेंड्स आसाय पळय ते शेअर करा. ओके, तो शूट करता. तेजे हांवें मटेरियल्स पळय तयार करून दवरल्या. आनी आतां म्हाका हें टेबल साफ करपाक जाय. ते टेबल साफ करून हांव शूट करतलें. पळय कितले मिनटां शूट जाता तो शॉर्ट आयज घालता हांव. सो आतां म्हाजें शूट कंप्लीट जालें. ओके, आवड जाल्यार तुमी सांगात. आनी जें हांवें सांगलें खबर आहा तें खरें आसा काय ना तें कमेंट्सान बी सांगात. ओके, शूटाचें सामान यूज केलें तें जाग्यार व्हरून दवरपा आहा. तेजे पयलीं हांव ना मातशी एडिटींग करून शॉर्ट ट्राय करता अपलोड करपाचो विथीन हाफ एन आवर. सो ट्राय करता बेगीन एडिट करपाची. सो आतां व्हिडिओ अपलोड केलो आनी कपडे बी चेंज केले. आतां हांव रांदता. आयज सपोज कितें म्हादेवा काम बेगीन जालें न्हू, तो बेगीन पावतलो. सो तेजे खातीर बेगीन जेवण करपाक दवरता, नाजाल्यार मातशें लेट दवरता आसलें. सो बेगीन जेवण करता. हांवें तुमकां सांगलें आयज म्हादेव बेगीन पावता म्हणून. सपोज काम बेगीन जालें जाल्यार कसं जालें तुगेलें सेंट्रल गव्हर्मेंटा काम? टफ काम जालें. चालू जालें ना? जालें सगळें केलें. 1 दिसा जालें. सो गायस, हांव परत रेडी जालें वचपाक मम्मीगेर. आनीक म्हादेव म्हाका पावोवपाक वयता. सो आनी हांवें मागीर ना एक पार्सल बी येवपा हिंगा. हांव थिंग उरतलें. मम्मीगेर हांव येयलें हें कळ्ळें. आनी मागीर पार्सल बी येयलें. तुमकां दाखयता पळय पार्सल. ओके, आनी पार्सल हाडपा खातीर हांवें ना एक्चुली पळय पार्सल आनी हिंग येवपा आसलें. ज्या कडेन आमी रूम घेतला आहा पळय थिंग येवपा जाय आसलेलें. आनी तोच एड्रेस घातला हांवें. आनी त्या पार्सलाचेर न्हू तोच एड्रेस आसा. ओके, पूण हांव हिंग नासलेलें. तेजे खातीर हांवें कितें केलें खबर आहा तुमकां? जेन्ना म्हाका हांसो येता, पूण जेन्ना त्या पार्सलवाल्याक कॉल केलो पळय तेन्ना हांवें ताका सांगलें तो एड्रेस कळ्ळें, मम्मी घरा कळ्ळो. आनी ताका हांवें थिंगा पळयलो आनी थिंगां पार्सल रिसीव केलें. आनी मागीर पार्सल रिसीव केले नंतर म्हाका खूब वायट दिसलें की हांवें ताका ह्या एड्रेसा कडेन त्या एड्रेसा कडेन आपयलो. थिंगा आपोवपाचें ना. कारण कितें आसलें खबर आहा? थिंग कोण नासलो रिसीव करपा खातीर. म्हादेव नासलो. कित्याक म्हादेव घरा कडेन गेल्लो. कोणा कडेन दिता तो पार्सल. तेजे खातीर हांवें ताका आपयलें. हांवें ताका सॉरी बी म्हणलें आनी थँक्यू बी म्हणलें. आनी हांवें ना सेल्फिशपण करून हांवें ताका थिंगा आपयलो. आनी तो जेन्ना म्हाका पार्सल दिता पळय तेन्ना त्या पार्सलाचेर ना एड्रेस बी वाचला. आनी तो म्हणपाक लागलो ह्यो एड्रेस हिंगाचो न्हू मुगो, दुसरी कळ्ळो ज्या कडेन आमी रावता थिंगांतलो एड्रेस मुगो म्हणपाक लागलो. असो कसो म्हणपाक लागलो. मागीर हिंगा रावता म्हूण सांगलें. हें आमगे घर म्हूण सांगलें. मागीर मम्मी घर. आनी कितें सांगतालें हांव ताका की हांव थिंग ना सद्या, तेजे खातीर तुका हांवें मुद्दोमच्यान हिंगा आपयलें म्हणून. म्हाका बी ताका ना अशें लो फील करून दाखोवपा नासलें की हांव घरा कडेन ना म्हूण ताका थिंगसान हांवें थिंगा आपयलें म्हूण. चड डिस्टन्स ना, पूण तशें हांवें सेल्फिशपण करून हांवें ताका थिंगा आपयलो. एनीवेज म्हाका पार्सल मेळ्ळें.
परत सपोज तो ना पार्सल पावोवपाक येतलो आनी हिंगातलो हांवें एड्रेस बरयलो ना रुमा वयलो जाल्यार शुवर तर ती वयतलो पार्सल घेवन हांवें आयज ना अशें केल्लें पार्सल वाल्या कडेन एनीवेज पार्सल मेळ्ळें आतां पार्सल पळोवया कितें आसा तें भितर आनी तुमकां दाखयता सो अशें बी तुमी ना खूब जाण केलें आसतलें डिलिव्हरी वाल्याक आपल्याक जाय थिंगा आपयलें आसतलो आनी आतां हांव फोडटां दाखयता तुमकां एड्रेस टॅग बी येयलें ओपन जालें चला भितर जे बी आसा ना ते सामकें फ्रजायल आसा सो हितून भितर आसा एपल जार्स चार जार्स आसा हेचे ग्लासाचे तुमकां हांवें सांगलें ना हळू प्लास्टीक जार जे आसा यूज करतना ते रिप्लेस करता म्हण सो हे म्हागेले सेकंड टायम ऑर्डर पयलीं हांवें 2 ऑर्डर केलेले ग्लासाचे जार्स सो ते म्हाका आवडले तेचे खातीर हांवें ना हे 4 जार्स ऑर्डर केले आनी तेंचे खातीर ना आय थिंक म्हाका तांकां 600 रुपया पडले आसतले 4 जारांक आनी त्या 2 जारांक 250 समथींग पडलेले ओके आतां हांव ना हे धुता आनी सुकपा दवरता सो दॅट हांव फाल्यां तांकां रिप्लेस करपाक शकतलें सपोज तुमकां घेतना हाडले नंतर बरें धुवात कित्याक तांकां ना भितरल्यान ते आय थिंक कसले तरी केमिकल घालता तेचो वास येता कळ्ळें बरें सामनान धुवून म्हणटकीर वास येयना सांगलें न्हू म्हाज्या घरा कडेन गेलें म्हणून म्हाज्या घरा कडेन वचून ना काम करपाक गेलो थंय कळ्ळें कितें काम करपाक गेलो गो तूं शेतां गेलो शेतां गेलो थंय फोटींग जाता तो शेतां गेलो खंय तरी गेलो दिसता पांयां ना काट लावन हाडला खंय गो काट हिंगा खंय लागला आसतलो हिंगा न्हू हिंग काळें काळें दिसता हिंगा आनी म्हाका सांगता काड खंय आतां पळय काडपाक जाता काय म्हणून काळें काळें कितें तरी दिसता बारीकशें लोक कितें म्हणटा मग कोण शेतां काटी खंयची काय म्हणटा पांय हेजे तुगे पांय म्हाज्यान धरपा जाता इतलें जड येता एक भावा मला सगळे लोक येता हिंगा रामा स्टाईल भितर वयता टेबल येना तशें that दिसता पळय सो गायस पळय बारक येयलो कितले भितर गेलो तो पळय तो कसलो पळय लांब येतो पळय खंय गेलो गो तूं काम करपाक फोटींग जानाका बिचनीच हे पडलो पळय हिंग पडला हिंग दिसपा ना पळय हिंगा काड गो वयर काडटा तो कितें खावपा जाय तो पळय पळय इतलो मोठ्या गेलो सारको दाखय हें आनी कितें दाखोवपा तांकां काट काडून जालो आनीक आनी म्हाज्या भूक लागली तें सो दनपारां तोर जें आसा न्हू उकडेली कळ्ळें म्हाजें अशें दनपार खावपा जालें ना कित्याक तेगे पोट भरलें आसलेलें येता आसतना तेन्ना खावपाक हाडलेलें सो तेन्ना खावन तेन्ना जेवलेली बी तोर जें हांवें आतां रातचें खावपाक दवरलेली ती आतां आमी खातली तुमकां सगळ्यांक ना उकडेले तोर बरें लागता काय पिके तोर बरें लागता म्हाका दोनूय बरें लागता पूण थोडी तोर जी आसा ना ती फकत उकडून खायल्यार बरी लागता जशें की काल म्हाका मम्मीन तोर दिता ती उकडेली हांवें कळ्ळें ती फकत ना उकडून खायल्यार बरी लागता तेजी टेस्ट बरी येता उकडून खा आनी उकडेली तोरां आनी उकडें शीत तुमी केन्ना ट्राय करात इतलें बरें लागता खबर आहा सुपर्ब यम्मी लागता ओके म्हूण आतां आमी रायस रातचें कॅन्सल सो तेच्या बेश्टी खाता बेश्टी जावन न्हू तेगे टेस्ट आसा न्हू बरी लागता साण काडली आतां सारकी मीठ लागला बरें लागता सो आतां आमी हें खातलें आनी मागीर मेळटा तुमकां
तोर बी खाऊन जालें कळ्ळें. आनीक तुमकां सांगलें पळय सकाळ फुडें की म्हाजें तुमकां सांगता म्हणून तो आयज कितें काम करपाक गेल्लो आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें काम कितें आसलें तें तर तुमकां सांगलें न्ही. फकत बरें जालें ना. ओके, आतां तुमकां सांगतलो कितें तें. आनी तितून भितर आयज तेज्या वांगडा एक जोक जालो खंय, तो बी सांगता तुमकां. ओके, सारकें आयका आतां. सांग तांकां आयज कितें काम करपाक गेलो तो. इंटरव्यू घेयना. सांग कितें जॉब दिलें तुका मोदी गव्हर्मेंटान आयज. सद्या गोंयांत विद्या प्रवेश म्हणून एक प्रोग्राम चालू आसा आनी तो सगळी प्रायमरी स्कुलां चालू आसा आनी ते स्टँडर्ड फर्स्ट आसा पळय तेका लागून तो प्रोग्राम जालो. आनी आमकां खुबशीं काम दिल्लीं आमी केलीं. तुगे सगळें काम जालें मागीर आतां तांकां सांग की जोक कितें जालो तो. सगळें काम कंप्लीट करून आसा पळय आनी हांवें भुरग्यां येवपा टायमार विचारलें. ते स्टँडर्ड फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ मिक्स आसलेले ते स्टुडंट्स आनी ते नुव्यांतले भुरगे आसले. आनी त्या सगळ्या भुरग्यांक विचारलें म्हाका वळखता गांव विचारलें हांवें. ना म्हाका वळखना म्हणपा लागले. जर तर मागीर म्हादेवसरा वळखता गांव विचारलें हांवें. हय सर म्हणपा लागले. वळखता म्हणपा लागले. हांवें तें विचारलें कोण तो म्हादेवसर गांव म्हणून. ते सगळे चिंतपाक पडले. मागीर कितें जालें म्हाका थोडो टायम हांव तो म्हादेवसर म्हणून सगळे हांसपा लागले. एक पाट जावन लागलेली अशें करून म्हाका दिसता चवथ पाट तरी आसतलें सारकें की ते म्हादेवसरा वळखता. पूण हांव जेन्ना तेंका विचारता न्ही तेन्ना ते म्हाका वळखना. हांव म्हादेवसर म्हणटकीर ते म्हाका कडेन हां हो म्हादेवसर अशें म्हणून तेमी मनान जाता सारकें. हें कितें जाता खबर आहा. बिकॉज तेगे नांव जें आसा न्हू तें सगळ्यांक खबर आहा. म्हादेवसर म्हण म्हादेवसर मॅथ्स शिकयता तें सगळ्यांक खबर आसा. ओके, आनीक पूण कोण तो म्हादेवसर तेंकां खबर ना. स्पेशली हें ना प्रायमरी जी भुरगीं आसता ना तेंचे कडेन स्पेशली जाता. तेंच्यांनी फकत गांवां आयकलें आसता म्हादेवसर बरो मॅथ्स शिकयता, म्हादेवसरा बरो रिजल्ट येता, सगळें तेंच्यांनी आयकलें आसता. कोणा ना कोणा तोंडांतल्यान तेंच्या आयकलें आसता, नाजाल्यार जी तेंची सिनियर आसा ना तेंची तोंडा कडेन आयकलें आसता. पूण तेंच्यांनी केन्ना म्हादेवा पळयलो नासता. एक व्हडले मनशाची जशी छवी आमच्या तकल्यान आसता न्हू, आं बाबा ह्यो मनीस असो असो करता म्हणून, पूण आमी तें केन्ना पळयल्लो आसता. तशें सेम सिच्युएशन. ओके, एक फावट जाल्लें हांव तेंगेल्या म्हादेवाल्या स्कुलान गेल्लें आनी तें चेडूं ना फिफ्थाक तेंगे स्कुलान येयल्लें. सो हांवें ताका विचारलें तूं म्हादेवसरा वळखता गो म्हण. मागीर तेणें म्हणलें हय आपूण म्हादेवसरा वळखता. आनी ताका विचारलें म्हादेव थिंगा आसा कोण गो म्हादेवसर. मागीर तें ना सारकें अशें जालें कोण म्हादेवसर अशें जालें ताका. म्हादेव ह्या गांवांत इतलो फेमस आसा की फकत तेगे नांव लोकांक खबर आसा आनी तो मॅथ्स बरो शिकयता म्हणून बरो रिजल्ट हाडटा म्हूण. पूण कोण ताका अशें तोंडान वळखना म्हणून तेगे नांव सारकें टॉप लेवलाचें आसा आनी आय एम प्रावड ऑफ दॅट. सो हेच्याच बरोबर आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो आनीक तुमी ना सगळ्यांनी चॅनलाक सबस्क्रायब केलें आसतलें. तुमी सगळो व्हिडियो पळयता पूण चॅनलाक सबस्क्रायब करून वचना. ओके, प्लीज चॅनलाक सबस्क्रायब करून वचात आनीक व्हिडियोक लायक बी करून वचात. ओके, बाय, फाल्यां मेळया.